मायमोगाचो येवकार हांव जवाहर. सुरवेक हेडलायन्स. स्कुलांतल्यो चोरयो जायनात बंद. वास्को धरले 2 जाणांक. आदल्या चोरयांनी असले वांटेकार. आयतारा मोर्जेकारांनी काढलो घोडे मोडणीचो घोस्त. मोरजायच्या देवळात नाचले 35 घोडे. लोकांनी गर्दी करून अणभवलो रोमांच. थीर आणि सुकें उरतले फुडल्या दिसांचे वातावरण. कांय कडेन येतलो दाट धोक्याचो अणभव. फुडल्या 3 दिसांत कमी जावं येता तापमानाची खरसाण. आणि आतांच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. राज्यात चोरयांची प्रकरणां अजून कमी जाल्ली दिश्टी पडनात. घरांनी चोरयो जातातच आता चोरांनी स्कुला वटेन मोर्चा वळयला. वास्कोच्या एका स्कुलात चोरी करतना पुलिसांनी दोगांक धरले. हे आदीं चोरयेच्या प्रकरणात ते वांटेकार आसले अशी पुलिसांक म्हायती मेळ्ळ्या. वास्को पुलिसांनी बायणाच्या अवर लेडी ऑफ कॅन्डेलारिया स्कुलान चोरी करपाचो यत्न करताना दांडेलीच्या जाहीद सिरान मिवलाली जमादार ह्या 2 चोरांक धरले. वास्कोचो दुसरो दुबावीत विजय शेट्टी हाचो हे टोळयेन वांटो आशिल्लो, पूण तो बायणाच्या शाळेन हाजीर नाशिल्लो अशी माहिती वास्कोचो PI कपिल नायकान दिली. वास्को पुलिसांनी गोंयांतल्या शाळांनी घडिल्ल्या खुबशा चोरयेन वांटेकार आशिल्ल्या 3ऱ्या दुबाविताक धरपा खातीर पंगड धाडला. काल 11 सुमार रातचो म्हाका एक फोन आयलो फ्रॉम अवर मिडिया फ्रेंड ओनली अंकल की ताका हेडमास्टरान फोन केला की अवर लेडी ऑफ सेंट कॅन्डेलेरिया स्कूल हातूंत सम अननोन कल्प्रिट्स जे आहात एक तांचो मुवमेंट दिसता आनी ताणें हांव रिक्वेस्ट केलो की कोणी आसल्यार बेगीन धाडचो म्हणून. सो अकॉर्डिंगली म्हजे जे स्टाफ पेट्रोलिंगाक आशिल्ले हांवें अकॉर्डिंगली तांकां इन्फॉर्म केलें आनी ताणें रोखडेंच थंय ते स्कुला म्हळ्यार पावले आनी दे सरावंडीड द स्कूल सरावंड केलें आनी ताणें मागीर भायर तेन्ना इस्टर आशिल्ले कारण लोक मिसाक वताले. सो ते लोकूय ते भायर जमले. सो ते लोक भायर जमले आनी आमचे स्टाफ थंय भितर गेले टू सर्च दोज एक्यूज. आनी आमचे जेन्ना स्टाफ जेन्ना भितर गेले तेन्ना फूल त्या स्कुलाक काळोख आशिल्लो, ते कांयच दिसना आशिल्लें. आनी अवर स्टाफ हॅव टेकन फूल सर्च ऑफ द स्कूल. आनी सर्च घेता घेता आमकां 2 मनीस थंय भितर स्कुला भितर ऑफिसांत हायड करता ते दिसले आनी स्टाफान तांकां धरले. धरतना मातशें तांणी स्कफल केली स्टाफा कडेन. तातूंत आमकां मातशी स्टाफाकय मायनर इंजुरीज जाल्यो पण फायनली अवर स्टाफ वॉज मॅनेज टू नॅप दोज एक्यूज. सो इंट्रोगेशन करतना आमकां कळ्ळें की दे हॅव कन्फेस that previously they are also involved in school theft cases. One took place in St. Teresa School and one in Keshav Smriti School. In those 2 schools also these culprits are involved and one is in Verna area. In that school also they are involved. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, गौतमी गावकार आणि ओमकार देशप्रभू. देशाची इकॉनॉमी 11 नंबरार आसली. मोदीच्या फुडारपणाखाला ती 3 नंबरार पावयतले. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान दक्षिण गोंयकारांक आश्वस्त केल्या. विकसीत भारत, विकसीत गोवा 2047 प्रत्यक्षात अस्तित्वात हाडपाक जाय. ते खातीर परत भाजपाक मत दियात. पल्लवी धेंपोच्या प्रचारा वेळार ताणें उलो मारलो. भाजपाची लोकसभा वेंचणुकेंतली दक्षिण गोंयची उमेदवार पल्लवी धेंपोन दक्षिणेंतल्या प्रचार चालू आसा. त्या वेळार मुख्यमंत्री केपेचे प्रचार सभेत उलयतालो. प्रत्येक जाण जेन्ना म्हणटा वी फील प्राऊड बी अ इंडियन, म्हणजे ते जेन्ना इंडियन पासपोर्ट पळयता पयली यू इंडियन म्हणटात. आतां यू आर फ्रॉम द मोदीज कंट्री वेलकम म्हणटात ते. म्हणजे इक्वल रिस्पेक्ट आज फॉरेन कंट्रीज मेळपाक लागला. देशाची इकॉनॉमी 11 नंबराचेर आशिल्ली, आमी 5 नंबराचेर पावल्या, 3 नंबराचेर पावयतले. आनी हे सगळे साकार करपा खातीर म्हणजे मोदीजीचे स्वप्न साकार करपा खातीर तुमी आमी जाण सगळे जाण म्हाका दिसता ज्या पद्दतीन विकसीत भारत 2047, विकसीत गोवा 2047 हे स्वप्न साकार करपाक जाय. दक्षिण गोंयची वेंचणूक लडोवपा खातीर भारतीय जनता पार्टीन म्हाका निवड केल्या बद्दल हांव केंद्रीय नेत्याचे आनी राज्य नेतृत्वाचे हांव मनपूर्वक आभारी आसा. 7 मे मतदान दीस म्हाका पूर्ण खात्री आसा की तुमी सगळीं भाजपाकच मत दितली म्हणून. ते म्हाका पूर्ण खात्री आसा आनी हांव मना काळजान तुमकां मागणें करता. तुमचे सगळ्यांचे देव बरें करूं. आनी हांव तेय म्हणपाक सोदतां की म्हाका तर तुमी निवडून हाडत जाल्यार हांव दक्षिण गोंयांत कार्यालय ओपन करपाक सोदतां आनी जितले खंयचे तुमचे इम्पॉर्टंट प्रोजेक्ट आसा तेय हांव इम्प्लिमेंट करपाक शकता MPLAD स्किमांतल्यान. तुमी म्हाका आदार दियत जाल्यार. आनी सगळ्यांचे देव बरें करूं. जय गोंय, जय भारत.
हे सभेत बाबू कवळेकारे उलयलो. आयकात ताजे आवाहन. आज आमी जशें आतांच आमी हांगा पावता तेच्या पयलीं 4-5 देवळांनी म्हणल्यार आमच्या घराडेन पयलीं काही ठरावीक म्हणल्यार काही इलेक्टेड मेंबर आसतले, सरपंच जिल्हा मेंबर आसतले, कौन्सिलर आसतले, तेंचे पयलीं हें जालें, उलोवप जालें, तांकां मेळप जालें. आनी तेच्या उपरांत 4 देवळांनी म्हणजे ज्या हांगा पावसार जी देवस्थान लागतात, जावं शांतादुर्गा किटलकरी आसतली, शांतादुर्गा फातर्पेकरी आसतली, शांतादुर्गा कुंकळेकरी आसतली, तशी ही बाळ्ळीकरी आसतली. ह्या 4 देवस्थानांचें दर्शन घेत आमी हांगा पावल्ले आसात. म्हणून आमकां आतां सुरवात जाल्ली आसा. हेजे उपरांत उमेदवारी अर्ज भरपाचो आसा. तेजे उपरांत केपें मतदारसंघात आनीक दौरे आसतले. म्हणल्यार आमचे कडेन अजुनूय आयज जर 31 तारीख म्हणल्यारच आमचे कडेन लगभग म्हयनोभर आमच्या हाती आसा प्रचाराचो. तेतूंत भितर 1-2 फेरी पक्ष कसो थरयता त्या प्रमाणे 1-2 फेरी आनीक आसतले. पूण आयज आमी नेटान काम करपा जाय. जशें आमी ठरावीक प्रमुख कार्यकर्त्यांक घराडे वचून सांगता आसतना हें केल्लें, संबोधीत केल्लें की काम करता आसतना अशें करचें पडटलें, कांयच कसलेंच हें धरनासतना काम नेटान करचें पडटलें. भावना हांव कित्याक लागून म्हणटा, कित्याक धरचें मनांत व्हरनासतना, कित्याक ह्या 2-4 दिसां भितर म्हाका खुबशे आमच्या कार्यकर्त्यांचे कडेन तांकां कन्विन्स करचें पडलें. काही प्रमाणात कार्यकर्त्यांचे हें आसता, ना अशें न्ही. पूण तातूंत भितर हें जें कितें आसता, जें आमी सगळेच जाण आमी इच्छूक उमेदवार आसले खरें, पूण जेन्ना पक्षांनी जें कितें थरयता आनी जेन्ना पक्षांनी उमेदवार म्हणून घोशीत केले उपरांत आमी सगळ्यांनी एकठांय रावन म्हणटा अशें आमी एक मतांनी काम करपा जाय. जे आतां जे तुमकां दिसता की अशें जावपाक तशें जावपाचें म्हणून काही मनांत दिसता खरें, तें तुमी उलोवनूच दाखयलें आनी उलोवन दाखयलें बरें जालें. पूण तुमी त्या मनांत न धरता आतां अशे पद्दतीन नेटान कामां लागचें पडटलें की आमी प्रत्येक आपलेंच इलेक्शन अशें म्हणून समजून प्रमुख कार्यकर्त्यांनी काम करचें पडटलें. त्या उपरांत पल्लवी धेंपो जामावले गेली. थंय देवदर्शन घेतल्या उपरांत त्या वाठारात तिणें प्रचाराक सुरवात केली. तिच्या बरोबर मुख्यमंत्री आनी सुभाष फळदेसाय आसले. सुभाष फळदेसायान धेंपो कुटुंबाचे सामाजीक योगदान सांगले. जी फॅमिली आसा त्या फॅमिलीचे उद्योग व्यवसाय आणि त्या लोकांकडे संबंध आसात ते ह्या सागे भागातही आसात. आज सकाळी आमचे भारती नायक आमचे उदगीरचे सरपंच आमच्या घराकडे राहिले, ते मला आपूण वळखता. पल्लवी मॅडम ल्हान आसतना हांगा येताले आनी ताच्या घरान भितर काम करताले किंवा त्याच्या भागात भितर काम करताले. तांकां एक सन्मानाची वागणूक तांच्या लग्ना खातीर पसून ही फॅमिली वावरताली. बायलांक सशक्तीकरण ताणें पूर्ण पाठिंबा दिला. आमकां तुमी पळयलां लोकसभेन आनी विधानसभेन 33% आरक्षण रिजर्वेशन तांणी जाहीर केल्लें आसा. ही खरीच बरी गजाल. आनी आमकां खबर आसा की बायलां खंयच्याय क्षेत्रांत सदांच फुडें आसात. ती सगळें घर सांबाळून ती खंयच्याय क्षेत्रांत आसूं, ती शिक्षण क्षेत्रांत आसूं, ती पायलट आसूं, ती दोतोर आसूं, ती आदवोगाद आसूं, खंयच्याय क्षेत्रांत तांणी सदांच उदरगत केल्या तें आमी पळयलां. आनी भारतीय जनता पार्टीन बायलांक सदांच सन्मान दिला. सावड्डे मतदारसंघात भाजपाची दक्षिण गोंयची उमेदवार पल्लवी धेंपोन लोकांकडेन संवाद साधलो. ह्या वेळार प्रचार करपाक तिका गणेश गांवकर, सुवर्णा तेंडुलकरान सांगात दिलो. थंय बेताळ देवस्थानात देवदर्शन घेवन तिणें प्रचाराक आरंभ केलो. पळयात थंयचे खीण. सावथ गोंयच्या उमेदवाराची भारतीय जनता पक्षाच्या सावर्डे मतदारसंघात आनी हे भेटीक आमी पयल्या हांगा धड्यार येयल्या. श्री नागनाथ, बेताळ, सातेरी, सांगेरी देवीचें दर्शन घेवपाक. प्रतिसाद म्हणून तुमकां ह्या हेजेर हिशोब सांगपाची गरज ना. सावर्डे मतदारसंघाचो प्रतिसाद म्हाका दिसता जेन्ना पळय तुजें नांव डिक्लेअर जालें उमेदवाराचें तेन्ना लोकांनी ठरयलें की मॅक्झिमम संपूर्ण गोंया भितर मॅक्झिमम लीड दिवप. तुम्ही कितलो लीड दिताले? सगळ्याक लीड दिता म्हणटा. आतां आमी सांगता तुका पळय न्हू सारकें समजून घे की संपूर्ण गोंया भितर सावर्डे मतदारसंघ हायस्ट लीड दितले. आनी तुका कितें कळपाक जाय? ही लीड कोणा खंयच्या आमदाराच्या फुडली आसतली ते सगळ्या कंप्लीट गोंया भितर. थोडे जाण सोडा म्हणटा, थोडे 10. आमच्या जो पळय मतदारसंघ सावथ गोवा मतदारसंघ आसा तितून सावर्डे मतदारसंघ आजूच न्हू हेचे पयलीं सुद्दां सदांच हायस्ट आसा, आजूय हायस्ट आसतलो. टार्गेट कितली आसतली? तू सगळ्यात म्हणटा पूण टार्गेट सांगता मातशें सांगता कितें? टार्गेट कितें जाय तुका? तुवें सांगता ती तुज्या मतदारसंघ. आमच्या मतदारसंघाची टार्गेट टोटल वोटींग जे पळय आसा पळय सादारण समज 26,000 जाले जाल्यार आमचे 15,000 लीड आसतली. 15 कित्याक वास्कोन ते दाजीन सोडा म्हणल्यार तू फुडलो जायत ना. कशें आसा तें सांगता हांव.
दादीची समज मात जर 35,000 आसा जाल्यार ताका 16 रुपया काय हरकत. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, प्रहार सावड्डेकार आनी सानिका नागवेकर. घेऊ एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. गोंयांत वेगवेगळ्या वाठारांत वेगवेगळ्यो परंपरा पळोवपाक मेळटात. शिगम्याच्या निमतान तर पुराय गोंय धोलाच्या तालार नाचता. आयतारा मोरजेची फामाद घोडेमोडणी जाली. मोरजाईच्या देवळात सुमार 35 घोडे नाचले. लोकांनी गर्दी केल्ली. पळया ते खीण. ही घोडेमंडी जी आहा पारंपरीक आहा ती कितीतरी वर्ष हजार वर्षांपूर्वी परंपरा आमची चालू असल्या कारणान हे जे घोडे जे आमचे नाचतात ही वेगळ्या पद्धतीची घोडेमंडी आसा आणि ही अशीच घोडेमंडी बिचोलेपणा पण आमची घोडेमंडी वेगळी तेंची वेगळी आणि लोक हजारांनी बघपाक येतात आणि आता ही अशी प्रथा जाल्ली आहा की आता धाकटे भुरगे सुद्धा आता घोडे न्हेसोंक लागले. पयलीं आमचे 5, 6, 10 असे जाताले पण आज ते 30 ते 35 घोडे न्हेसलेले आहात आणि आमकां अशी उमेद जाता आता असे जास्तीत जास्त घोडे न्हेसचे आणि त्यांची लोकांचे मनोरंजन करपाचे. हे आमची मोरजी गांवची एक प्रथा आसा. ही 8व्या दिसा जाता आणि दुसऱ्या दिसा आमची धुवट जाता नव्या दिसा. गोवा 365 खातीर समृता खणगांवकर आणि शिवानी सांगेलकार. बाळी शांतादुर्गा बाळीकान्नीची जात्रा निकतीच जाली. रथाची मिरवणूकूय जाली. भक्तांनी गर्दी केल्ली. देवीचो शिडयोत्सव आणि गडोत्सव 3 एप्रिलाक मनयतले. पळयात बाळीचे काय भक्तिमय खीण.
शांतादुर्गेचो कळस तो सगळे बरो भोंवून येता. तो कळस देवळां आयले नंतर मागीर आमगेले ते कळसाची तेंगेले कळस देवळां पावलो. कळसाची एक नाल बीन फोडून ते सगळे जातकीर मागीर आमगेली पालखी म्हळ्यार मुर्ती हाडून पालखेन बसोवपाची. तेजे नंतर पुराण आसता. आयच्या दिसाक सुरवात म्हणजे आज आमचे ते तिळे आसा, हळडुळे म्हणटा ताका. मागीर देवीक हळडुळे कापड घालप आनी कपडाचो तिळो करप हळडुण्याचो. आनी तेजे नंतर मागीर आमगेली पालखी काडून पालखी व्हरून भायर व्हरतात. तितूंतल्यान ती मुर्ती आमगेली मागीर रथां बसता. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, गौतमी गांवकर आनी निखिल जल्मी. घेऊ एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. ओसयची उर्जा गोंयच्या शिरंतरांत रिगल्या. रोमटा मेळांतल्यान तिचो आविश्कार घडटा. गोंयकारांनी शिगम्याचे दायज राखून दवरला. पर्वरी वाठारांत व्हडा उमेदीन शिगमो जालो. लोक मोठे संख्येन वांटेकार जाल्ले. पळोवया पर्वरेचो शिगमो. Festival from post Holi till Gudi Padwa. So tourism department is focusing on interland tourism. That's why we are celebrating this Shigma festival across 18 locations throughout the Goa to unearth our civilization values and deep historical roots of Goan, so that it will be showcased to the entire world. Apart from that, we are conducting GITM, Goa International Travel Mart. As part of that, we are inviting from domestic and abroad buyers and sellers. We want to showcase our Goa rich cultural heritage to GITM members who are coming from abroad also, to showcase our rich cultural heritage in rural villages. So I hope this everyone will enjoy this program. Thank you. समस्त जनतेक गोंयकारांक म्हजो माय मोगाचो येवकार. आज खूब उमेदीचो दीस परतून एकदा पर्वरकारांच्या हितून येयल्लो आसा की आज आमच्या पर्वरीन आमी परतून एकदा शिगमोत्सव करता आनी चित्ररथ स्पर्धा आयोजीत केल्ली आसा टुरिजम डिपार्टमेंटाच्या मार्फत. खूब उमेद जाता की हे आमचें अंदू दुसरें वर्स आनी जायत्या ठिकाणी आज चित्ररथ ऑलरेडी सुरू जाल्ले आसा, रोमटा मेळ जाल्ले आसा. पूण म्हाका सांगपाक खूब उमेद दिसता की आमी एक निश्चय केल्लो आसा आनी गेल्या वर्सा आमी ज्या प्रमाणे 10:30 आमी रोमटा मेळ सोंपयलो त्या प्रमाणे ह्या पूर्ण ऑर्गनायझेशन टीम आमची प्रयत्नशील आसा की हो जो चित्ररथ आसा कोड ऑफ कंडक्ट ह्या कारणा खातीर आमी 10 पर्यंत काबार करपाचो प्रयत्न करता. त्या प्रमाणे पर्वरी जी आमची समिती आसा, शिगमोत्सव समिती, ताचो पूर्ण तेंच्यांनी प्रयत्न केल्लो आसा की हे जे गव्हर्मेंटाचे नियंत्रण आसा ते पाल करून आमी 10 पर्यंत हो शिगमोत्सव आमी सोंपोवपाचो यत्न करतलो. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर, गौतमी गांवकर आनी निखिल जल्मी. आणि आता हवामानाचो अदमास. येता त्या दिसांनी वातावरण थीर आणि सुके उरतलें. दाट धुके पडटले. फुडले 3 दिसात तापमान कमी चड जावं येता. तापमान 33 ते 26 डिग्री सेल्सियस मजगती उरतलें. मंगळारा कांय सुवातांनी दाट धुके पडटले.
आणि आयचे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोगासचो.